वोच तो ट्रक हे ट्रका धाडिल्ले वेस्टात किडे उळटाले ट्रका भायरूय किडे भोंवताले ड्रायव्हर पळो क्लीनर हाताक लागलो ट्रक बेळगावच्यान मीट कॉम्प्लेक्सात आयिल्लो किदर से लाया हो बेळगावचे सर कोण बोला जाने के लिए सर क्या है उसे क्या बोलता है वो तुम ड्राइवर है ना मैं ड्राइवर नहीं क्लीनर है मेरे ड्राइवर किधर गए ड्राइवर किधर गए मेरे को क्या मालूम सर ट्रक आयला म्हूण कळ्ळे उपरांत थंय थळावे लोकांकडा पंच झेडपी पावले हाचे फुडें असले ट्रक कशे झाडपाक दिवचे नात म्हूण लोकांची भुमिका मीट कॉम्प्लेक्सानूय तशें तांकां बरोवन दिला सकाळी आमकां सगळ्या लोकांनी फोन केलो की हांगा घरांत रावपा सारकी आमगे घाण वास येता म्हणून मागीर ते म्हारवा सडो म्हणून आसा आमच्या देवाची एक घुमटी आसा थंय त्या पुजारीन फोन केलो की किडे सगळे वळवळपाक लागल्या म्हणून सगळं साफ करपाक जायना म्हणून मागीर लोकल्सांनी फोन केलो की हांगा एक ट्रक धरिल्लो आसा त्या ट्रकांतल्यान फक्त सामके वेस्ट पडटा किडे पडटा सोसपाची ना म्हणून आमी त्या ट्रक मालकाक येऊन विचारले म्हणजे ड्रायव्हर अशें ताका विचारले ताणें आमकां एक रसीद दिली ताचेर बरयलें डिलिव्हरी टू मीट कॉम्प्लेक्स म्हणून तो ट्रक आशिल्लो कर्नाटकाचो के बरयल्लो आशिल्लो आमी आडायले आमी चॅरमॅनाक आपयले जाल्यार MD म्हणटा आपूण बेळगांव असो म्हणटा प्लांटाचो कोण पळय ओनर आसा तो म्हणटा आपूण बॉम्बे असो म्हणून लास्टाक आमी सगळ्यांनी मीट कॉम्प्लेक्साक वचून फोरमॅनाक धरलो आनी लास्ट फोरमॅनाक सांगलें की अशें अशें चल्लो मागीर फोरमॅनान आमकां सगळ्या फायलीचेर दाखयलें की तो एग्रीमेंट केल्लो तातूंत भायल्यो गाडयो घेवपाच्यो म्हणून अशें मेन्शन करूं नाशिल्लें मागीर तांकां लॅटर आयलें लॅटर सुद्दां आमी प्रोड्यूस करपाक तयार आसा लॅटर आयलें की तुमी विदीन गोवाच्यो गाडयो आनी आवटसायड सुद्दां थोड्यो गाडयो घेवच्यो म्हणून आनी हाजेर लोकांनी आतां इतलो आवाज उठयलो केन्नाच एक्शन जाली ना आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लो असलो वेस्ट येता म्हणून आमकां इतलो वास येता हें कितें हो गोवा मीट कॉम्प्लेक्स आसलो न्हू तो आमकां प्रोब्लेम कांय ना गोवा मीट कॉम्प्लेक्साचो भितर तेणी ते प्लान घातला खंय हें भायलें वेस्टान न्हू तें हाडपाचें तो कितें वेस्ट तो प्लान कसो भितरूच कितें जाता तेंच वेस्ट हें करपाचें हें तेणी कर्नाटकाचें गोंयचें सगळें महाराष्ट्राचें सगळें हांगा हाडटा आनी तें वॉस काडटा तेगेली आनी ती वॉस 3.5-4 लाख रुपया एक बॅरल तें पूण हे पयशे कुंभकाक हें करता आनी लोकांक हांगासर त्रास करता आमी आज जेन्ना आमकां फॅक्ट कळ्ळो तेन्ना आमी असलें खपून घेवची ना आमी पंच मेंबर लोकां बरोबर सदांच रावतले लोकांचो साथ दितली आनी हे पळय सायन दिला तें आमचे कडेन प्रूफ आसा की तांणी सांगला हें करचें ना म्हणून प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू